तर तुम्ही एक्स BWD मिनिस्टर म्हणून तुमच्या विचारता जे हाली चालना कालची कला अकादमीची जर केस घेतली की सगळे एकामेकाचेर दुखलता हे कशे तरेन पळयता तुम्ही ह्यो गजाली? कला अकादमीची जी गोष्ट आसा ती कोणी तातूंत इंटरफेरन्स केला कोणी कितें केला हे आपोआप डिक्लेअर जातलें. ऑलरेडी IIT रूरकी ह्या संस्थेक त्याचे इन्वेस्टिगेशन आमचे चीफ सेक्रेटरीन नॉमिनेशन दिल्लें आसा. व्हेरी इम्पॉर्टंट इज जेन्ना आमी 50 कोटी वयर पयशे मोडटा तेन्ना तें काम योग्य आसा काय कितें आनी ज्या वेळार हें काम घेतलें तेन्ना कोण कोण PWD मिनिस्टर आशिल्ले कोण कोण बाकीचे मिनिस्टर आशिल्ले तेची सगळी शहानिशा येता काळांत जातली. आनी एकूच सांगता वेळ काळ हो ठरिल्लो आसता आनी वेळ काळ जेन्ना ठरलेलो आसता तेन्ना प्रत्येक गोश्ट त्या त्या वेळार ती जाता आनी तशीच ही परिस्थिती आसा. सरकाराचे हातूंत कालचो दीस हो अमावास्येचो दीस आशिल्लो आनी अमावास्येंत आमी म्हणटा गटार अदीक मेहनती गटार अमावस्या अशा गोश्टी अशे हातूंत घडटा आनी त्या खातीर ताचेर हांव चड उलयना. ऑलरेडी चीफ सेक्रेटरी ताचेर उलयला मुख्यमंत्री उलयला आनी मुख्यमंत्री जेन्ना उलयला तेन्ना त्यो गोश्टी आपोआप मुखार वतल्यो. एक गोश्ट 100% हातूंत जो टॅक्निकल प्रॉब्लम आसा जे ऑडिट करेक्ट वे करपाक जाय आशिल्लें जे पयलींचो मिनिस्टर आसतालो तेणें सारकें करूं ना अशें म्हाका दिसता आनी त्या खातीर ह्यो गोश्टी घडल्या आनी अश्यो गोश्टी परत घडच्यो न्हय त्या खातीर पर्यायी मुखार काम कशें करप. टॅक्निकल ऑफिसर नॉमिनेट करता आसतना टॅक्निकल कन्सल्टंट नॉमिनेट करता आसतना तांचो फाटलो इतिहास पळोवपाची आवश्यकता आसा आनी त्या खातीर ह्यो गोश्टी जर परत घडपाक जायना जाल्यार ते त्यो गोश्टी त्या त्या तरेन करपाक जाय आनी ताका सगळ्यांनी सहकार्य करपाक जाय. सर, एक कॅबिनेट मिनिस्टर म्हणून ह्यान फुडें टेंडर काडिनासतना अशें कॉन्ट्रेक्ट दिवचे न्हू म्हणून तुमचो स्टँड कसो आसतलो? एक म्हणजे खुबश्यो गोश्टी अश्यो आसता की कॉन्ट्रेक्ट काडिनासतना काम आमकां करचें पडटा. फॉर एग्जाम्पल, आमकां दिसता की एक कडेन स्लॅबाक जर क्रॅक केले जाल्यार त्या स्लॅबाची क्रॅक आमी तें काम काडसर रावंक शकना. इमिजिएट आमकां गॅनायटींग करचें पडटा आनी हें गॅनायटींग जर करतले आसत जाल्यार आमकां इमिजिएट एजन्सी नॉमिनेट करची पडटा आनी त्या खातीर अश्यो गोश्टी आमकां थोड्यो थोड्यो एवॉयड करचें आसता. आनी त्या खातीर CPWD मॅन्युअलान Volume 1 & 2 हेतूंत डिफायन केल्लें आसा की तें काम कशें करप. आयचे असेंब्ली कशी आसतली तुजी? आयची असेंब्ली ही बरीच मोठी असेंब्ली आसा. जवळ जवळ आमी 25-26 दीस बसता. तातूंतले 18 दीस आमचे क्वेश्चन अवर्स आसतले, त्या नंतर डिस्कशन ऑन बजेट आसतले, त्या नंतर डिस्कशन ऑन द कॉंग्रेच्युलेटरी मोशन आसतले. हे सगळें करता आसतना कोण कोण गेल्या तांचे विशीं दुखवटो आमी दितले. हे सगळें करता आसतना अभिनंदनाचे ठराव ज्यांनी बरें काम केलां तातूंत अभिनंदनाचे ठराव आमी करतले. आतां हे सगळें करता आसतना आमकां टायम जाय आनी तो टायम आमकां 7 पर्यंत जाय. मदीं मदीं ही असेंब्ली वाडोवची. पूण आमी आयज पळयलां की काल जे ऑपोजिशन्स आसा की आयज पळयता ते कला अकादमीचे दिशी घेवन वयर चलतले. हो ऑपोजिशनाचो प्रश्न आसा. ऑपोजिशनान पयलीं कितें घेवचें आनी कितें न घेवचें हें ठरोवपाक जाय. कारण क्वेश्चन अवर्सांत तांणी बोवाळ घालप म्हणजे तांचेंच नुकसान जाता.